नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं अक्षता बोडके तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. म्हजें घर येवजणेचे अर्ज वांटपाच्यो कार्यावळी आयज राज्याच्या तरेकवार वाठारांत जाल्यो. ह्या कार्यावळीक मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत मुखेल सोयरे म्हणून हाजीर रावले. थोडे बोल्ड थोडे ओल्ड काव्य संग्रहाच्यो लेखिका पृथ्वी नायक हांच्यो कविता समाजीक बांधिलकी आशिल्ल्यो आसात आनी अशा लेखकाची समाजाक आयज गरज आसा अशें मत साहित्यीक हेमा नायक हांणी उक्तायलें. आकाशवाणीचेर मन की बात कार्यावळींत उलयतना प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सरदार वल्लभभाई पटेलांची जयंती 31 ऑक्टोबराक मनयतले अशें सांगलें. 2027 वर्साचे जनगणनेचे तयारे खातीर देशभरांतल्या वेगवेगळ्या राज्यांनी पूर्व चांचणी करतले. आतां पुराय खबरो. कोमुनिदाद जमनींतलीं घरां कायदेशीर करपा खातीर कोमुनिदादींनी सहकार्य करचें अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. म्हजें घर येवजणेचे अर्ज वांटपाच्यो कार्यावळी आयज राज्याच्या तरेकवार वाठारांत जाल्यो. ह्या सगळ्या कार्यावळीक मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत मुखेल सोयरे म्हणून हाजीर रावले. सांखळे उपरांत कुमारजुव्या मतदारसंघांतल्या पोरणे गोंयांत कार्यावळ जाली. ह्या कार्यावळी वेळार आमदार राजेश फळदेसाय आनी पोरणे गोंय पंचायतीचे पंच हाजीर आशिल्ले. दरेकल्या कडेन स्वताच्या हक्काचें घर आसपाक जाय हे खातीर म्हजें घर येवजणेची कार्यवाही सुरू आसा. ह्या येवजणे खाला घराचें विभाजन जाले उपरांत अटल आसरो येवजणेचो लावूय घरा नांवार जाल्ल्या सगळ्या भावांक मेळटलो. सरकारी कोमुनिदाद वा खासगी सुवातेंतलें खंयचेंच घर मोडचें न्हय होच हेतू हे येवजणे फाटलो जावन आसा. कांय दिसां उपरांत सगळ्या पंचायतींनी अर्ज दिवन ते भरून घेवपाक शिबिरां आयोजीत करतले. ह्या शिबिरांनी अर्ज भरपा वांगडा कागदपत्रां विशीं गरजेचें मार्गदर्शन करतले अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलें. थोडे बोल्ड थोडे ओल्ड काव्य संग्रहाच्यो लेखिका पृथ्वी नायक हांच्यो कविता समाजीक बांधिलकी आशिल्ल्यो आसात. अशा लेखकाची समाजाक आयज गरज आसा अशें मत साहित्यीक हेमा नायक हांणी उक्तायलें. आयच्या पिळगेक जें बोल्डनेस आनी धाडस मेळ्ळां तें पयलींच्या पिळगेक मेळूंक नाशिल्लें अशें हेमा नायक हांणी सांगलें. पृथ्वी नायक हांच्यो कविता खूब परिपक्व आशिल्ल्याचें तांणी सांगलें. सरकारी कला विज्ञान आनी वाणिज्य महाविद्यालय खांडोळा तशेंच सहीत प्रकाशना वतीन आयोजीत केल्ल्या थोडे बोल्ड थोडे ओल्ड काव्य संग्रहाच्या प्रकाशन सुवाळ्यांत त्यो उलयताल्यो. शिक्षण संचालनालयाचे संचालक भूषण सावयकर आनी हेमा नायक हांचे वतीन ह्या पुस्तकाचें प्रकाशन जालें. सहीत प्रकाशना वतीन प्रकाशीत जाल्ल्या ह्या पुस्तकाक गोवा कोंकणी अकादमीच्या पयलो चोवर येवजणेचो सहकार्य लाभला. ह्या वेळार माचयेर गोवा कोंकणी अकादमीचे उपाध्यक्ष रमेश घाडी तशेंच पुस्तकाचेर उलोवपी गोवा विद्यापिठाच्या मराठी विभागाची सहाय्यक प्राध्यापक डॉ पूर्वा वस्त आनी खांडोळे सरकारी महाविद्यालयाच्यो प्राचार्य प्राध्यापक डॉ पूर्णकला सामंत, लेखिका पृथ्वी नायक आनी लेखिकेचे पालक चंदा आनी चंद्रकांत नायक उपस्थित आशिल्ले. पृथ्वी नायक हांच्या कविता खूब दर्जेदार आनी प्रगल्भ आशिल्ल्याचें लेखक रमेश घाडी हांणी सांगलें. कोंकणी अकादमीची पयली चवर येवजण गोंयांतल्या गांवांनी युवा लेखकां मेरेन पावून ते वरवीं नव्या दमाचे लेखक तयार जावंक जाय अशें तांणी मुखार सांगलें. डॉ पूर्वा वस्त हांणी सांगलें, पृथ्वी नायक ह्यो समाजभान आशिल्ल्यो लेखिका आसा. तांच्या लिखणांतल्यान स्पश्ट अभिव्यक्ती दिसता. डॉ पूर्वा हांणी एकंदर थोडे बोल्ड थोडे ओल्ड काव्य संग्रहाचें सखोल आनी अभ्यासपूर्ण चित्रण ह्या वेळार केलें. थोडे बोल्ड थोडे ओल्ड काव्य संग्रहाच्या चित्रकार समीर नायक हांणी काडिल्ल्या मुखपृश्ठाच्या चित्रकाचें अनावरण लेगीत ह्या वेळार मानेस्तां हस्तुकीं जालें. प्राध्यापक डॉ प्राचार्य पूर्णकला सामंत हांणी येवकाराचें जाल्यार उपप्राचार्य डॉ डिलेक्टा डिकॉस्टा हांणी उपकाराचें उलोवप केलें. स्नेहा नायक हांणी ह्या वेळार कार्यावळीचें सूत्रसंचालन केलें. 2027 वर्साचे जनगणनेचे तयारे खातीर देशभरांतल्या वेगवेगळ्या राज्यांनी पूर्व चांचणी करतले. ते प्रमाण गोंयच्या गांवगिऱ्या वाठारां खातीर पेडणेंतलो कोरगांव आनी शारां खातीर मडगांवतल्या प्रभाग 16ची निवड केल्या. ही पूर्व चांचणी 10 ते 30 नोव्हेंबर मेरेन जातली. दोन्ही जिल्ह्यांच्या जिल्लोधिकाऱ्यांची मुखेल जनगणना अधिकारी म्हणून नेमणूक केल्या. एपा वरवीं स्वताची म्हायती एकठांय करपाचो पर्याय 1 ते 7 नोव्हेंबर मेरेन उपलब्ध आसतलो. पूर्व चांचणी जनगणने संबंदीत सगळ्या आंगांचो आस्पाव जातलो. जनगणनेंतल्यान प्रस्तावित प्रस्नांचें मुल्यांकन, डेटा एकठांय करपाची पद्दत, प्रशिक्षणाची
परिणामकारकता, रसद, छापणावळ प्रक्रिया, डेटा गुणवत्तेचें मूल्यांकन, संभाव्य समस्यांची वळख आदी हांचें मूल्यांकन करपा खातीर पूर्व चांचणी करतले. पयलेच खेपे डेटा एकठांय करपा खातीर मोबायल ॲप वापरतले. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. भाई, अब खेती में पानी की बचत और पैसे की बचत दोनों होंगी। वो कैसे? अब नए जीएसटी में ड्रिप इरिगेशन सिस्टम पर लगभग 9,000 रुपए की बचत। वाह, लागत भी कम और फायदा ज्यादा। भाई, खेती हुई और आसान और पैदावार भी बेहतर। नेक्स्ट जेन जीएसटी, बेटर एंड सिंपलर। परतून एक फावट येवकार. आकाशवाणीचेर मन की बात कार्यावळीन उलयतना प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सरदार वल्लभभाई पटेलांची जयंती 31 ऑक्टोबराक मनयतले अशें सांगलें. दर वर्सा गुजरातांतल्या एकता नगरांतल्या एकता पुतळ्या लागसार ह्या निमतान खाशेले सुवाळे घडोवन हाडटा अशें प्रधानमंत्री मोदी हांणी सांगलें. सरदार पटेलांचो 150वो जल्मदीस हो पुराय देशा खातीर एक खाशेलो प्रसंग आसा अशें तांणी सांगलें. सरदार पटेल हे आर्विल्ल्या काळांतले एक व्हड नायक आनी तांच्या उचेल्या व्यक्तिमत्वान जायते गुण आस्पावतात अशें तांणी मुखार सांगलें. सरदार साहब की जयंती देश भर में होने वाली रन फॉर यूनिटी में आप भी जरूर शामिल हो और अकेले नहीं, सबको साथ लेकर के शामिल हो. एक प्रकार से युवा चेतना का ये अवसर बनना चाहिए. एकता की दौड़ एकता को मजबूती देगी. ये उस महान विभूति के प्रति हमारी सच्ची श्रद्धांजलि है जिन्होंने भारत को एकता के सूत्र में पिरोया था. भारताचे राष्ट्रगीत वंदे मातरम ह्या विशयाचेरूय प्रधानमंत्री उलयले. शेकड्यांनी वर्सां गुलामगिरीक लागून दुबळे जाल्ल्या भारतान नवें जिवीत निर्माण करपा खातीर बंकिमचंद्र चॅटर्जी हांणी वंदे मातरम रचलें. वंदे मातरमाची भावना हजारांनी वर्सां पोरण्या भारताच्या अमर चैतन्याक जोडिल्ली आसा अशें तांणी मुखार सांगलें. कला अकादमीची भांगरा उत्सवी कोंकणी नाटक सर्त फाल्यां सावन फोंडा राजीव गांधी कला मंदिरांत सुरू जातली. दर दिसा 7 वरांचेर ह्या नाटकांक सुरवात जातली. फाल्यांचो शुभारंभी प्रयोग बांदोडेच्या महालक्ष्मी प्रसादीक नाटक समाज ह्या संस्थेच्या मुखेश थळी लिखीत जाळें ह्या नाटकांत जातलो. कोंकणी नाट्य सर्तीन अंदू 18 नाटकां सादर जातलीं. सर्तींतलें निमाणें नाटक 15 नोव्हेंबराक सादर जातलें. मुळगांव ग्रामसभेन घेतिल्ल्या वाठारांतल्या वेदांताच्या खणकामाच्या कार्यावळी संबंदी हुस्को उक्तायलो. थळाव्या संस्थांचो वा पंचायतीचो योग्य विचार करिनासतना ही कंपनी चलता. शेतजमनीची बऱ्याच काळासावन प्रलंबीत आशिल्ली मागणी, घरां, देवळां, वाठारांतल्यान शेतांची योग्य मर्यादा करप, शेतकारांक प्रलंबीत आशिल्ली भरपाय आसा. गांवांत चलपी खणकामाच्या कार्यावळीचो पर्यावरणाचेर जावपी परिणामा विशीं हुस्को उक्तावपाक थंयचे थळावे लोक खंबीरपणान उबे आसात. गांवांत खणकाम सुरू जाले उपरांत आपल्या उदरनिर्वाहाचेर जावपी परिणामाचो हुस्को सांगून गांवच्या लोकांनी ह्या प्रकल्पाक विरोध केला. बेकायदेशीर रेंव खणपा आड अंमलबजावणी विशीं समन्वय बसका 24 ऑक्टोबर 2025 दिसा फोंडा उपविभागांतल्या जिल्लोधिकारी आनी उपविभागीय दंडाधिकारीच्या कार्यालयांत जाली. रेंव बेकायदेशीर काडप, येरादारी आनी सांठो करपाचेर आळाबंदा हाडपा खातीर आंतरविभागीय समन्वय वाडोवपाचें आज्ञापत्र दिवपी गोंयांतल्या मानादीक उच्च न्यायालयाच्या मुंबयच्या निर्देशांक पाळो दिवन ही बसका जाली. हे बसकेंत संबंदीत सगळ्या खात्याचें प्रतिनिधित्व करपी अधिकारी म्हळ्यार SDPO, फोंडा आनी माडोर पुलीस स्टेशनां, दर्यादेग सुरक्षा पुलीस, फोंडा तालुक्याचे मामलेदार, खण आनी भूशास्त्र संचालनालय, बंदर खात्याचे कॅप्टन, येरादारी आनी उदका संसाधन खातें संचालनालय फोंडा हाजीर आशिल्ले. चर्चे वेळार अचकीत तपासणी पयलींच जमनीचेर सुरू आसा आनी हालींच्या अंमलबजावणी मोहिमांनी गुन्यांव नोंद जाल्यात अशें म्हायती पुलीस आनी मामलेदार हांणी दिली. स्केटिंग असोसिएशन ऑफ गोवा वतीन बेतूळ हांगा ONGC हेलिपॅडाचेर आयज 8वी राज्यस्तरीय रोलिंग स्केटिंग सर्त जाली. हातूंतले खेळगडे 5 ते 15 डिसेंबर मजगतीं जावपी भारतीय रोलर स्केटिंग महासंघाच्या 63व्या स्पीड स्केटिंग सर्ती खातीर वेंचतले. दिवाळे सावन सुरू जाल्ल्या बिगर मोसमी पावसाचो नेट सध्या वाडला. आयतारा दिसभर दमट हवामान आशिल्लें. आतां मेरेन राज्यान 1 ऑक्टोबर उपरांत 2.61 इंच पावसाची नोंद जाल्या. परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो.
म्हजें घर येवजणेचे अर्ज वांटपाच्यो कार्यावळी आयज राज्याच्या तरेकवार वाठारांत जाल्यो. थोडे बोल्ड थोडे ओल्ड काव्य संग्रहाच्यो लेखिका पृथ्वी नायक हांच्यो कविता समाजीक बांधिलकी आशिल्ल्यो आसात आनी अशा लेखकाची समाजाक आयज गरज आसा अशें मत साहित्यीक हेमा नायक हांणी उक्तायलें. आकाशवाणीचेर मन की बात कार्यावळींत उलयतना प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सरदार वल्लभभाई पटेलांची जयंती 31 ऑक्टोबराक मनयतले अशें सांगलें. 2027 वर्साचे जनगणनेचे तयारे खातीर देशभरांतल्या वेगवेगळ्या राज्यांनी पूर्व चांचणी करतले. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. मुखावेलें प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां फाल्यां सकाळीं 7:25 आयकूंक मेळटलें. नमस्कार.